सगळ्यात पयलीं तुमी हांगा इतले शॉर्ट नोटिसेचेर आयले म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या मनाक आयजातल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयचो प्रेसाचो जो टॉपीक आसा तो म्युनिसिपालिटीन जे लेटस्ट सद्या रिसंट जॉब एडवर्टायज केल्ले ताजे बद्दल आसा. 21 ऑक्टोबर 2024 म्युनिसिपालिटीन 13 जॉब्स एडवर्टायज केल्ले. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक सायडलायन करून तातूंत भितर 11 लोवर डिव्हिजन क्लार्क आशिल्ले, म्हळ्यार LDC पोस्ट, सायट सुपरवायझर 1 आनी असिस्टंट मेजन 1. तेन्ना तांच्यांनी जेन्ना ते 21 तारखेक एडवर्टायज केल्ले तेन्ना सारके 23 ऑक्टोबर 2024 आमी ताजेर ऑब्जेक्शन हाडिल्लें आनी आमी सांगिल्लें की हे जे जितले जॉब्स आसा, स्पेशली ग्रुप सीतले जे जॉब्स आसा LDCतले 11, ते सगळे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच जावपाक जाय म्हणून, जस्ट टू गेट सम ट्रान्सपरन्सी आनी ऑन मेरिट्स जॉब मेळचे म्हणून सगळ्यांक. सो हे जातकीच 30 तारखेक 30 ऑक्टोबर 2024 गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आफ्टर कॅबिनेट मिटींग तांच्यांनी अनाउन्समेंट केलें की सगळे गव्हर्मेंटाचे पळय जे जॉब्स आसतले, रिक्रुटमेंट प्रोसिजर वील बी थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन टू गेट ट्रान्सपरन्सी आनी टू रिक्रूट ऑन मेरिट्स म्हणून हें करता. आनी तांच्यांनी एक स्पेसिफिकली एक सेंटेन्स म्हणिल्लें की गोवन जॉब्स आर नॉट फॉर सेल आनी दीस वी आर डुईंग टू प्रिवेंट जॉब स्कॅम्स म्हणून. हातून आमकां एक कळून येता की CMाकूय कळ्ळां की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इज द ओनली ऑप्शन. ते जर ना जाल्यार रिक्रुटमेंट प्रोसिजरान जॉब स्कॅम म्हणटा ते जातलेच म्हणून, आनी ते जर अवॉयड करपाक जाय जाल्यार आमकां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इज कंपल्सरी इन ऑल द डिपार्टमेंट्स. तांच्यांनी जेन्ना हे अनाउन्समेंट केलो आमी इमिजिएटली तो वेलकम केलो आनी वेलकम करतकीच तुमी सगळ्यांनी तो पब्लिशूय केलो ऑन ऑल द प्लॅटफॉर्म्स. बट वी वर एक्सपेक्टींग की तांचे कडल्यान कितें एक्शन जातली, कितें ते ताजेर स्टेप घेतले म्हणून. पूण CMान आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर दोगांयनी हाजेर कांयच रिएक्शनूय दिवना आनी स्टेपूय घेवना. हें वायट दिसता, कित्याक आमी जे तांकां सांगिल्लें तें आमच्या हितान सांगून आशिल्लें. आमचें काम न्ही तें लोकांच्या हितान सांगिल्लें, ताकी हांगा डिजर्वींग मनशाक त्या पोस्टाक जॉब मेळचो म्हणून. आनी सगळी ती पार्शलिटी जाता ती जावची न्ही आनी सगळ्यां कडेन जस्टीस जावचें, इनजस्टीस जावचें न्ही म्हणून. आतां आमी जॉब स्कॅम म्हणटा, आतां ह्या दिसांनी जॉब स्कॅम म्हणटा सगळे कडेन बोवाळ चल्ला. आतां खुबश्यो गोश्टी भायर येता, कितलेशे लोक अरेस्टूय जाले. हातून भितर फूल गोंयान भितर एक वेगळें वातावरण तयार जालां. स्पेशली जे युथ्स आसा, स्पेशली मडगांवचे आनी सगळे गोंयभरचे, तातूंत भितर एक पॅनीक सिच्युएशन तयार जालां आनी सगळे आतां सद्या डिमोरलायज जाले. आमी तांचे कडेन उलयता तेन्ना ते सांगता की आमकां म्हणटा स्कोपूच ना. जो म्हणटा पॉलिटिशियनाक लागीं आसा ताकाच जॉब मेळटा. आमी म्हणटा कितलेंय बरें करूं, आमकां म्हणटा मार्क्स बरे मेळूं नाजाल्यार म्हणटा आमी एग्जामीक टॉप करूं, आमकां म्हणटा जॉब मेळना म्हणून तांच्यांनी सगळ्यांनी सोडूनच दिला तें. कितलेशे भुरगे ह्या गोश्टी खातीर डिप्रेशनांनी गेल्या, कितलेशे वायट संगतीक लागल्या, कितलेशे घरा बसल्या नाका म्हणून जॉब करपाक, आनी कितलेशे लोक गोंयच्या भायर काम करपाक गेल्या. कालूच चीफ मिनिस्टराक एक दुसरें म्हणटा ते तांच्यांनी इमिजिएटली एक ऑर्डिनन्स हाडचो आनी हे जितले गव्हर्मेंट अशें करचे आनी तो मागीर एसेंब्लीच्या टायमार तो मागीर लॉ पास करून घेवचो. हे तांचे खातीर नवें न्ही, तांच्यांनी हें पयलीं केलां. जेन्ना चेअरपर्सनाचें म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आशिल्लें आनी जेन्ना मडगांवचे सिनियर पॉलिटिशियन्साचें पॅनल पडलें तेन्ना तांच्यांनी एक ऑर्डिनन्स काडून इतल्या वर्साचो वोटींग पॅटर्न जो सिक्रेट बॅलट आशिल्लो तो चेंज करून शो ऑफ हँड्साचो पॅटर्न चेंज करून घेतलो आनी मागीर तो ऑर्डिनन्स हाडून ते एसेंब्लीनी ट्रान्सपरन्सी हाडली. आज ह्या जाग्यार ट्रान्सपरन्सी जाय त्या जाग्याचेर ते सिक्रेसी हाडटा. हे सारकें न्ही. ह्या सगळ्या बाबतींत जे मेन रेग्युलरायझेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय एक कमिटी बसून, कित्याक सद्या ज्या तरेन सगळें चल्लां ताजेर हांव तुमकां मातशें एक लक्ष हाडटा म्हणटा ते गोवा म्युनिसिपालिटी एक्ट 1968 एक शेड्यूल आसा. ते हे शेड्यूल तें हातून सगळे क्रायटेरियाज, कॅटेगरीज सगळे आसा. हातून आमी जर आतां LDC पोस्ट म्हणटात जाल्यार LDC पोस्टाचे 50% रिक्रुटमेंट इज थ्रू प्रमोशन आनी 50% रिक्रुटमेंट इज थ्रू डायरेक्ट रिक्रुटमेंट्स. आनी सेकंड म्हणटा ते सायट सुपरवायझराचो जो पोस्ट आसा ते 100% इज थ्रू प्रमोशन्स. पूण आय वॉज सरप्रायज टू सी हांच्यांनी सगळे पोस्ट फुडें काडून हे सद्या पळय जे म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ आसा तांचे कडेन भरपूर इनजस्टीस जाता. तांचे कडेन जाता तें सारकें न्ही. दुसरें, कितलेशे लोक सद्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा
ते मागीर क्लॅरिकल स्टाफ आसूं नाल्यार डेली बेजिसाचो स्टाफ आसूं, ते मागीर रोड गँगाचे मनीस आसूं नाल्यार सॅनिटरीचे आसूं नाल्यार कसलेय आसूं, सध्या ते 5 वर्सां चड काम करपी आमी जे लोक जाणा ते इवन 10-15 वर्सां काम करपा ते अजून ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा, ते अजून रेग्युलरायज कित्याक जावना हो एक प्रश्न पडटा. दुसरें, कितलेशे लोकांचे प्रमोशन आसा ते प्रमोशन अजून दवरनासतना तांकां तशेंच दवरल्या आनी आपल्याक जाय तांकां प्रमोट केले. सो तो एक हातून इशू आसा. तिसरें म्हणटा ते फ्रॉम अ व्हेरी रिलायबल सोर्स आमी म्हाका जे कळ्ळां ते म्हणटा सध्या रिसंट जे प्रमोशन जाल्यात म्युन्सिपाल्टीचे ते सारके तातूंत प्रोसिजर फॉलो जाल्लो ना. कित्याक हे सगळे 11 LDC पोस्ट हाडपा खातीर ते प्रमोशन केले आनी हे 11 LDCचे पोस्ट हाडपा खातीर कित्याक केल्या, कित्याक की मडगांवचे जे सिनियर पॉलिटिशियन आसा तांच्यांनी आपल्या थोड्या कावन्सिलरांच्या फॅमिली मेंबर्सांक आनी थोड्या वर्कर्सांच्या फॅमिली मेंबर्सांक जॉब्स दिता म्हणिल्ले. तांकां थंय अकोमोडेट करपा खातीर ही सगळी प्रमोशनां केल्या विदाउट फॉलोवींग प्रॉपर प्रोसिजर. हे आमकां फ्रॉम अ व्हेरी रिलायबल सोर्स कळ्ळां. दुसरें म्हणटा ते आज तुमी मडगांव भर जर तुमी पळयलें जाल्यार खूब लोक उलयतात की हे 2 वर्सां पयलींच्यान चालू जालें जेन्ना शो ऑफ हँड्सान म्युन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सनाचें इलेक्शन जालें तेन्ना स्कॅम चालू आसा आनी हे सगळे इनजस्टीस जे बाकीच्या लोकां कडेन जाता ते चालू आसा. 11 लोकांक जॉब मेळपाक ना की तांच्यांनी एक कमिटी बसोवची, हाय लेवल कमिटी, आनी हे सगळे जे चल्लां ते इन्व्हेस्टिगेट करचे. एटलीस्ट लास्ट 5-10 वर्सांचे तांच्यांनी इन्व्हेस्टिगेट करपाक जाय. कोणाचें प्रमोशन उरलां, कित्याक उरलां, कोणाक दिवना, हे जॉब्स कशे काडले, हे सगळें इन्व्हेस्टिगेट करून लोकांक सांगपाक जाय ताकी लोकांकूय सगळें खरें कितें आसा तें कळपाक जाय. आनी एक गोश्ट हांव तुमकां सांगता, ह्या एनवलोपान हांवें थोडी नांवां बरयल्या आनी आय एम 100% शुअर की जॉब हांकांच मेळटले. आतां ते हांवें ऑलरेडी सायन मारल्या, तुमी हांगा आसा, तुमी हाजी सायन मारात आनी हांवें ते पॅक केला. ते एक तर पिनचे पडटले ना जाल्यार ते ओपन करपाक मेळना. ते हांव हांगाच दवरता, ते टायम येता तेन्ना हांव उगडटलो, आतां न्ही, रिजल्ट येवं न्ही. आतां आय एम 100% शुअर तांकांच जॉब मेळटले, पूण हांव मागता की ही परिस्थिती येवची न्ही म्हणून तांच्यांनी हे पळय जे रिक्रुटमेंट आसा म्युन्सिपाल्टीचे तातूंत स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक इन्वॉल्व करपाकूच जाय. आतां बरें आसा, स्टाफ सिलेक्शनाक इन्वॉल्व करून जर तांकां जॉब मेळटा थ्रू तांची जर ते डिजर्विंग आसा ती दुसरी गोश्ट, ते मागीर तातूंत ट्रान्सपरन्सी आसतली. पुणून हे सगळें लोकांक पब्लिकाक ओपन आसपाक जाय की जे जॉब्स मेळटा दे आर स्ट्रिक्टली ऑन मेरिट्स मेळपाक जाय आनी जो डिजर्विंग आसा ताकाच जॉब मेळपाक जाय. आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आज रिक्वेस्ट केल्या की तांच्या जे आमी इशू रेज केला तो तांच्याच स्टेटमेंटाचेर केला. तो तांच्यांनी सांगिल्लें की सगळे गव्हर्मेंट जे हे आसा रिक्रुटमेंट आसा इन्क्लुडींग आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें की इवन लोकल सेल्स बॉडीज आसा तांचेय तुमी म्युन्सिपाल्टी पंचायत तांचेय थ्रू स्टाफ सिलेक्शनूच करात म्हणून. पूण हे तांचेच स्टेटमेंटाचेर आमी हो तांकां रिक्वेस्ट दिला की हाजेर तांच्यांनी बेगीन मातसो एक्शन घेवची आनी जितलेय गव्हर्मेंटाचे रिक्रुटमेंट आसा इन्क्लुडींग म्युन्सिपाल्टीचे ते सगळे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच जावचें ताकी हातूंत भितर एक ट्रान्सपरन्सी उरतली आनी मेरिट्साचेर जॉबूय मेळटलें. आनी मेन जे हांव पळयता हे भुरग्यांचो फ्युचराचो प्रश्न आसा आनी तांचे सगळे फुडारा खातीर तांच्यांनी हो स्टेप घेवपाकूच जाय. कित्याक जो डिजर्विंग आसा ताकाच जॉब मेळपाक जाय. जो फेवरेट ते फाल्यां जितले पळय हांगा स्कॅम सद्या चल्ल्या ते थ्रू फेवरिजम आसूं नाजाल्यार ते पयशे दिवन आसूं ते सगळे भायर वचपाक जाय आनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन भितर इन्वॉल्व जावन तांच्यांनी जो डिजर्विंग आसा जो ऑन मेरिट्स जॉब्स तांच्यांनी दिवपाक जाय आनी रिक्रुटमेंट प्रोसेस करपाक जाय. आतां आमी तांकां हेंय सांगलां की तांच्यांनी जर हाजेर कांय स्टेप घेवना जाल्यार वी वील हॅव टू गो फॉर सी फॉर लिगल ऑप्शन्स आनी ते आमी घेतलेच. कित्याक हो जो प्रोसेस आसा तो ट्रान्सपरन्सी उरपाक जाय आनी लोकां कडेन इनजस्टीस जावचें न्ही म्हणून आमी हें करता. हे आमचे हेतू खातीर केन्ना आमी